वेळग्या 3 गोरवांची तस्करी केल्ल्यान वाळपय पुलिसांनी मडगाव वाठारांतले एक वाहन ताब्यांत घेतला. मुस्लिम भावांची ईदाची परब 2 दिसांचेर आयल्या. बेकायदो गोरवांची कत्तल केन्नाच खपोवन घेवचे नात अशी शिटकावणी पुलीस निरीक्षक प्रज्योत फडते हाणें वाळपय आयोजीत केल्ल्या जमातीच्या प्रतिनिधी मुखार दिल्ली. 70 म्हालांतल्या वेळगे ह्या वाठारांतल्यान एका पिकअपींतल्यान 3 गोरवांची तस्करी जायत आशिल्ल्याचो प्रकार शुक्रारा उक्ताडार आयलो. हो प्रकार शुक्रारा सांज वेळा 7 वरांच्या सुमाराक घडलो. हे पिकापीन 2 रेडे आनी 1 बैल आशिल्लो. तिनूय गोरवांची कत्तल करपाचे फाटभुंयेर गोरवांक पिकअपीन घाल्ले असो दुबाव गो मोगींनी उक्तायला. मजगतीं जाचे कडल्यान ही खरेदी केल्या ताचेरूय खर कारवाय करची अशी मागणी गो मोगींनी आनी वेळगे वाठारांतल्या ग्रामस्थांनी केल्या. वाळपय पुलिसांनी दुबावीत पिकअप ताब्यांत घेवन ह्या गोरवांची सुटका केल्या.